ते सगळे प्रॉब्लेम ह्या वर्सा सुटपाचे आशिल्ले, बट ड्यू टू पॅन्डेमिका खातीर जावंक ना. बट फुडल्या फायनान्शियल इयरान नक्कीच जे एप्रिलाच्या उपरांत त्याचे सगळे विषय जे आहा ते सुटावे जातले. मॅक्झिमम तेंच्यांनी जे जे डिमांड केल्या ओके तितूंतलो मॅक्झिमम कशें बऱ्या रितीन सोल्युशन काडप हाजेर फ्रिडम फायटराचेर मेळ्ळा म्हाका. फ्रिडम फायटरांक हांवें सांगलां निदान 31 मार्च पर्यंत तुमी आंदोलन आनी हें करच्या पेक्षा एकदा परत एकदा डिपार्टमेंटा कडल्यान सगळे डिटेल्स डेटा मागयला. तो डेटा घेतल्या उपरांत पयलीं कितें केलें, एकट्याच्या घरांत 3-3 नोकऱ्यो मेळ्ळ्या, एकट्याच्या एकूय मेळोंक ना. तो म्हाजो दोश न्हू ना रे, तो पयलींच्या सगळें जाल्ल्या. त्या खातीर तेजेर कितें तरी हांव सोल्युशन काडटा. मिनिमम एकट्याच्या घरात एक नोकरी मेळची ह्या मताचो हांव आसा. ताका फ्रिडम फायटरांक निदान एक तरी मेळोंक जाय पयलीं, दुसरी मेळटा ही मागीर मेळची. तेंच्या कडेन सांगलां हांवें त्या प्रमाणे प्रायोरिटी घेवन करता. 31 मार्चा पयलीं काही जणांक नोकऱ्यो मेळटल्यो. सर शेळ मेळ्ळी ते कितें खेळ मेळावे ते तांकां हांवें उलोवपाक आपयल्या. तांकां अजुनूय सांगला गव्हर्मेंट डिस्कशनाक रेडी आसा. ओके आमकां IIT ते करपाक जाय, तेंच्यांनी उलोवपाक येवचें. म्हाका तांकां त्रास केल्लो नाका, हांव परतूच सांगता म्हाका कोणाकूच त्रास केल्लो नाका. बट डेव्हलपमेंटा खातीर सपोर्ट करता. तेंच्यांनी उलोवपाक येवचें. कोण डिस्कशनाक घालू आमकां IIT करपाक जाय. सर बाकीचे गांव थंय येता सपोर्टाक. आमी पळय बाकीच्या गांवांतल्या लोकांक सांगता आमकां तांकां त्रास केल्लो नाका. त्या खातीर कोणीच आमी तांकां कितें धरून व्हरोना सगळ्यांक. आतां तेंच्यांनी केसचा थोडोसो इन्सिडंट जाल्लो तेच्या खातीर तो विशय आशिल्लो. बट वी आर ओपन फॉर दीस. डिमार्केशन स्टार्ट जातले आयज थंय बंद आहा दिसता. आज थोडोसो कसो आतां अनरेस्ट जो आहा पळय न्ही क्रिएट करपाक लागला तो थोडोसो तुम्ही वचचे पडलेले वयतले बीन मेळपाक तेंकां आयज तांकां सांगलां हांवें तेंच्यांनी उलोवन घेवचें. सरकारा कडेन उलोवपाक पूण ते कोणी आयकपाक हाडूंक ना. तयार ना. येतले ते उलोवपाक. सर डिमार्केशन केन्ना स्टार्ट जातले. करता थोडोसो वेळ जालो. ओके.